पर्यावरणाची नाश करपी मोदी सरकार, पर्यावरणाचो नाश करपी बीजेपी सरकार, पर्यावरणाचो नाश करपी बीजेपी सरकार, पर्यावरणाचो नाश करपी बीजेपी सरकार, पर्यावरणाचो नाश करपी मोदी सरकार, लोकांच्या विरोध गोळीबार करपी मोदी सरकार, लोकांक मारून उडोवपी सरकार, लोकांक मारून उडोवपी सरकार. इन ओरिसा मोठ्या मोठ्या कॉर्पोरेशन कंपनीक कॉर्पोरेट्सांक सांबाळपाक सरकार दे विल गो टू एनी लेंथ आणि अशा वेळार आमी आमची साक्षी दिवपाक, आमची गवाय दिवपाक आणि त्याच बरोबर आमी निषेध मारपाक हे जो गोळीबार केला ताका लागून आमी आयज पणजे शहरान जमल्यात. ह्या सजागोर फुडें जी जो वेदांता कंपनीचो हे ऑफिस आहा, सजागोर म्हणून नाव आसा जाल्यार वेदांता कंपनीचें ऑफिस हे इज अ कॉर्पोरेट ऑफिस. ताका लागून आमी हांगा विटनेस दिवपाक, निषेध मारपाक आनी सांगपाक की ह्या वेदांता कंपनी किंवा हे जे मायनिंग कंपनी जावं किंवा हे पोल्युशन कंपनी जे पोल्युशन करता तांकां कसलोच अधिकार ना त्यो कंपनी चलोवपाक आणि सरकार तांकां सगळे तरेचो सपोर्ट करता आणि चड करून ह्यो बीजेपी मोदी सरकार. आमी पेपरार वाचला हे बीजेपी जो पळय कोण प्रेसिडेंट आहा तमिळनाडूचो त्याने म्हणला गोळीबार करपाचेच, गोळीबार करून मारून उडोवपाचेच अशें म्हणून त्याने स्टेटमेंट केला. आमी त्या स्टेटमेंटा विरोध निषेध मारता. ऑल रायट थिंकिंग पीपल, सगळे जे लोकांक कांय तरी मानव लोकांचे हित आहा, कांय तरी करुणा आसा, कांय तरी फिलिंग्स आहा, कांय तरी वॅल्यूज आहा, हेजेर सगळ्यांनी कंडम करपाची अवश्य आसा. गोंयांत आमचे जे रिसोर्सेस आहा ते सुद्धा ह्या मोठ्या मोठ्या मायनिंग कंपनी हाका तेका आयज ह्यो सरकार वांटोवंक सोदता. आमचे म्हणपाचें सरकारा हे मायनिंग जी आस्त आहा, हे बोदीक आहा, हे जे संपत आहा हे लोकांची, तुजी ती हातीन घे आनी कॉर्पोरेशन चालू कर. ह्या मोठ्या मोठ्या कॉर्पोरेशन जावं ते वेदांता जावं ते मोठ्या मोठ्या कंपनी मायनिंग कंपनी त्यांच्या हातीन दिनाका. मायनिंग कॉर्पोरेशन कर आणि मायनिंग चालू कर आणि आमच्या ह्या गोंयची आणि त्याच बरोबर देशाचे पर्यावरण जावं ते वारें उदक लँड सगळे जे आहा, जावं ते झाडां माडां जावं ते आमचे फॉरेस्ट ते सांबाळपाची आमची अत्यंत लोकांची जबाबदारी आहा. त्यांच्या बरोबर सगळे जे लोक झुजता पर्यावरणाचे समज संरक्षण करपाक त्यांच्या बरोबर ऑल इंडिया ट्रेड युनियन काँग्रेस खांद्याक खांद दिवन आहा. आणि त्याच बरोबर आमी सांगूंक सोदता ह्या टुटीकोरीन ह्या कंपनीच्या स्टरलायट कॉपर हेचे प्रदूषक लागून नुस्तेकार सुद्धा रस्त्यार येयले. कित्याक तेंचे नुस्तें काबार जावंक लागले, मोरोंक लागले प्रदूषणाक लागून. ते नुस्तेकार सुद्धा तमिळनाडूचे रस्त्यार येयल्ले 22 तारखेर आणि त्यांनी त्या प्रदूषणा विरोध त्यांनी सुद्धा ह्या चळवळीक आपलो तेंको आनी आधार दिलो. आमी खंत अर्पिता जे कितें जाला निषेध अर्पिता आणि त्याच बरोबर टुटीकोरीन जे लोक आसा त्या लोकांच्या चळवळीक आणि गोंयच्या आणि देशाच्या कोणशा कोपऱ्यांनी जी चळवळ जाता पर्यावरणाक संरक्षण करपाक त्यांच्या बरोबर ऑल इंडिया ट्रेड युनियन काँग्रेस आमी सदांच त्यांच्या हांद्याक हांद दिवन आहा अशें आमी प्रगट करूंक सोदता. तमिळनाडू सरकारान गेले 2 दीस जो निरपराध लोकांचेर गोळीबार केलो आणि त्या गोळीबारांत मायज 13 लोकांक मरण आयलें. ताजो निषेध करपा खातीर आयज ऑल इंडिया ट्रेड युनियनच्या काँग्रेसच्या वतीन आमी हांगा पणजे शहरांत जमल्यात. कित्याक स्वच्छ उदक, स्वच्छ वारें आनी क्लीन एनवायरनमेंट इज द रायट ऑफ द पीपल आनी हें मागपा खातीर हे लोक तमिळनाडूचे लोक रस्त्यार आयले आणि तांचेर जो गोळीबार जालो आणि तातूंत सिलेक्टिवली पुलीस सिव्हिल युनिफॉर्मांतल्यान जिपीचेर वयर रावन गोळीबार करताले आणि अशें खंयच्याच डेमोक्रेटीक सेटअपान अशें जायना. ताजो निषेध आख्ख्या देशभरान चल्ला आणि आमी गोंयानूय ताजो निषेध करता. त्याच बरोबर ही कंपनी जी आसा वेदांता कंपनी जिका स्टरलायट कंपनी म्हणटा ताजी कांय आस्थापना गोंयांत आसात, मिनाचो धंदो करतात आणि ह्या कंपनीचेरूय दोळो दवरपाची सरकाराची चड गरज आसा. कित्याक हांगा
जर ह्या कंपनीन कितें पोल्युशन केलां, कित्याक आयजूच नॉर्थ गोवा कलेक्टरान चीफ प्रिंसिपल इंजिनियर जो PWDचो आसा ताका सांगला की मायनींग पिट्साचें तुवें ऑब्जर्वेशन करपाक जाय आनी ते प्रोटेक्ट करपाक जाय पावसान. समज तर पावसान पीट उदक सकयल आयलें जावं आनी कितें जालें, बुट्टी आयली जाल्यार. पूण म्हाका अशें सांगपाचें आसा, आमकां अशें सांगपाचें आसा की ही जबाबदारी सरकारान ह्या मायनींग ओनरांचेर दिवपाक जाय. कित्याक तांची जबाबदारी, जेन्ना कोणी मायन काडला ह्या पिट्सांतल्यान ताजी जबाबदारी हें पीट शाश्वत दवरपाक, तितूंतलें उदक भायर काडपाक आनी तितूंतल्यान कसलीच हानी लोकांची जावपाक जायना, शेताची जावपाक जायना, पर्यावरणाची जावपाक जायना. ही जबाबदारी सरकारान ह्या मायन ओनरांचेर दिवपाक जाय. आमचे कांय प्रतिनिधी हांगा पणजे शहरान जमल्यात निशेध मारपाक ह्या सरकाराचो, तमिळनाडू सरकाराचो, BJP सरकाराचो, गव्हर्नराचो, जांच्यांनी ओपनली एका सपोर्ट केला की जे कोण रस्त्यार येता तांचेर गोळीबार करपाकूच जाय. ही जे थियरी आसा, वी डोंट सपोर्ट दॅट थियरी बिकॉज इन एवरी डेमोक्रेटीक सेटअप पीपल हॅव द रायट टू कम ऑन द रोड, पीपल हॅव द रायट टू प्रोटेस्ट आणि दॅट इज द डेमोक्रेसी. And we will not tolerate these kinds of nonsense anywhere in the country.